जिवीत आणि आवक जावन आसा देवाचे देणे. 70 फळां भितर हे उतर तुम्ही आयकला. एक लंब याजकीजीनी जिवन पुरुष 100वो जल्म दीस आचरसिल्लो मंगळूरचो पयलो याजक फुलांचो तुरो तुमकां दिता फादर. ते आवक म्हणले ते देणे ते एक देणे देवाचे. म्हजी आवय बापूय सगळेचें काम करनासली. कितले वर्सां आसल्यात फादर श्रीलंकांत? 3 वर्सां फिलॉसॉफी आनी 4 वर्सां थियोलॉजी. तुमच्या आवयचे विशेष धैर्य आनी समर्पण हांवें म्हणून येता. मैसूरच्या एका ब्रदरान सांगलें तूं आमच्या हांव गेलो जाल्यार तुका हांगा कोण आसा म्हाका देव आसा. हांवें तिका म्हजे सांगात दवरलेली. हांव खंय आसल्यारी म्हजी व्हड श्रीलंकांतूच जाल्ली. सहायक जावन हांवें 9.5 वर्सांचे ओ लंब वावर आणि तुमकां ती तेदला आडा गिडा ती पर मेळना गी म्हळ्यार नश्वर बगानी पर ते बाय आसली ताका त्या बांय घालतला तुमी. ते जाता आसतना मागीर म्हजी रिटायर जावन टायम इलाजी पावलो. 60 वर्सां रिटायर्ड गी फादर. 97 वर्सांची लांब याजकीजीनी तुमची जावन आसा फादर. ते झाड हांवें म्हज्या याजकीजीणेंत रजा काडिल्ली म्हणून ते काडीचे जाल्यार ऑपरेशन करचें म्हणून लागता. हांव ऑपरेशनाक वपोंक ना. आतां जाल्यार मास उणें. तुमच्या बालायकेचे सिक्रेट कितें फादर? आदले म्हालगडे पदराब मस्त भक्तिवंत देवोत आतांच्या पदराबाक कंपेर केल्यार ह्या विशयान कितें म्हणटात फादर? आतां देवपूण कितें उणें जाला? स्त्रियांक वोट दिवच्या विशयांत एक पापसाहेबान कमिशन रचलेलें आसा. पण अंतिम जावन तातूंत कांय जावंक ना म्हणून आयकलें. ह्या विशयान तुमची अभिप्राय कितें फादर? नमस्कार अँड वेलकम टू गुड वाइब्स. हांव आसा अँथनी डिसोजा. आयच्या ह्या व्हिडिओन तूं एक लंब धर्मीक जिणी जियेल्ल्या व्यक्तीची वळख दिता. जिवीत आणि आवक जावन आसा देवाचे देणे. 70 फळां भितर हे उतर तुम्ही आयकला. 70 संपल्या उपरांत एक वर्सी एक बोनस म्हणयत. पूण मुखार आज हांव तुमकां वळख दिता एक लंब याजकीजीनी जिवन पुरुष 100वो जल्म दीस आचरसिल्लो मंगळूरचो पयलो याजक मोनादिक बाब अलोशियस डिसोजा. फादर कुडला वाइब्स चॅनलाक तशेंच आयच्या ह्या संवादाक तुमकां मोगाचो येवकार. फादर पुरुष 100 वर्सांचो जल्म दीस संपयल्या तुमकां कुडला वाइब्स चॅनल तर्फेन हांव अभिनंदन पठयता आनी हो फुलांचो तुरो तुमकां दिता फादर. फादर फोर्स देशचो बिस्प आनी देशच्या सर्व याजकां बराबर तुम्ही 100वो जल्म दीस आचरण केलो. ह्या वक्ता कशें आसलें आचरण फादर आनी कशें भोगता तुमकां? आचरण बऱ्या तरेन जालें. म्हजी भोगणां कांय विशेश कांय भोगणां म्हणनात. ते आवक म्हणले ते देणे ते एक देणे देवाचें. आमी ते खंयच्याय तरान जोडचें न्ही. काम करून जावं दी या मागोवन जावं दी हे खंयच्याय तरान आमच्यान तें जोडूंक साध्य ना. देवान ताच्या उद्दारपणान दिवची एक काणीक म्हण येता आमी ती. नाजाल्यार देवान उद्दारपणान दिवचें एक देणें. तें देणें आमी खालत्या काळजान उपकारी मनान देवाक अर्गां दिवन आमी स्विकार करचें. फादर तुमचो जल्म केदाळा आनी खंयच्या फिरगेजन जालो आनी तशेंच तुमच्या कुटुंबा विशयांत इल्लीशी मोठो विवर दिवेत गी फादर. म्हजो जल्माचो दीस 1925 इसवेंत जानेराच्या 29 तारखेर हांव पुत्तूर फिरगजेंत शिंगाणी म्हणल्या जाग्यार जल्मल्लो. पूण थंयसर आमी म्हजी आवय बापूय सगळेचें काम करनासली. उपरांत 2.5 वर्सांनी म्हज्या बाबाक इगर्जेंतूच कातेकिस्ताचें आनी मिरणीचें काम सहायक मिरणीचें काम मेळिल्ले वरवीं आमी थंय तावन त्याच फिरगजेच्या उपिरांगडयेच्या मार्गाच्या सायडीक हाराडी म्हणून एक जागो आसा थंयसर आमी गेले. हांव
थंयसर फिर्योजेचेंच एक घर आसलें तातूंत तें लांबायेचें घर अर्द्यांत एक वांटो दुसरो एक वांटो आसलो उरल्या अर्दांत आमी रावल्या. थंय जाय तितलो जागो आसलो आनी वातावरण बरें आसलें. मार्गाक वचोंक चड पयशे नासले आनी थंय जावन बाबाक सदां सकाळीं उठोन ताच्या कामाक इगर्जेक वचोंक जावं दी, त्या सांजेर काम जाल्या उपरांत फाटीं येवंक जावं दी, चड कश्ट मारिनासले, कन्विनियंट जावन आसलें. थंयसर हांव व्हड जालो. थंयसरच म्हजो पयलो कुंभार मेळिल्लो. थंयसरच क्रिस्मसाचो सक्रामेंत म्हाका मेळिल्लो. थंय सावनूच हांव इस्कॉलाक येतालो. मागीर थोड्या तेंपान म्हळ्यार हांव 5.5 वर्सांचो आसतना बाब देवाजीन जालो आनी ताचे उपरांत मायनूच म्हजी सगळी जबाबदारी खाणगेचे पडली. पूण तिणें वरच्या धैर्यान देवाचेर पातयेणी दवरून म्हजी जतन केली आनी इस्कॉलाक धाडलें. तें जावन इस्कॉला वचोंक लागीं आसलें. तें इस्कॉल सुमार एक 3 मैला तितलें पयस आसलें. आनी थोड्या तेंपा उपरांत हांव तिका व्हड जायना फुडें तें घर सोडून आमी आमचोच लागसारच एक ल्हानसो जागो काण घेवन तातूंत घर बांदून रावले हांव. पूण मायन म्हजे खातीर काडिल्ली वावट जायती आसा. कित्याक म्हळ्यार बाब सरला म्हज्याकी व्हड आसलो एकलो भाऊ, तो हांवें पळोवच्या आदींच ताका पळोवच्या आदींच 7 म्हयन्यांचेरच म्हज्याकी 7-8-10 वर्सां पयलें देवाजीन जाल्लो. फादर, तुम्ही ಒಟ್ಟು कितली जाणां भाऊ भयणी आनी तुमचें स्थान खंयचें कुटुंबांत? हांव एकलोच. हांवें सांगिल्ले प्रमाणे म्हजो व्हड भाव एक आसलो जल्मल्लो. तें सुमार म्हज्याकी 10 वर्सां पयलें आनी तो चड तेंप वाचोंक ना. 7 म्हयन्यांनीच देवान ताका आपोवन व्हेलो. तें जाल्यार हांवें ताका पळोवंक ना. ताचे विशयान म्हाका कळीत ना. मायन तुमी एकलोच पूत आसले फादर? हय हय. भयणी नात भावी नात. हांव सकयल म्हज्या म्हाका सकयल भयणींच सकयल भावूच. तुमचे विशेष फादर कित्याक म्हळ्यार आदीं पुरा मस्त भुरगीं आसताले एका कुटुंबांत. कितलीं भुरगीं म्हळ्यार 9 जाणां 10 जाणां म्हणची आसले. आनी ह्या दिसांनी आमकां एकलो दोगो मात्र पळोवंक मेळटात. हें एक म्हाका विशेष भोगलें. तुमच्या काळारी तुमी एकलोच पूत म्हणटाना म्हाका विशेष भोगलें. कितें जावं फादर, तुमचें सुरुलें शिकप खंयसर जालें आनी उपरांत कॉलेज आनी तुमी खंयसर संपयली फादर? पयलें शिकप प्रायमरी एज्युकेशन थंयसरच एक 3.25 मैल भितर बोळवार म्हणले कडेन एक पंचायताचें इस्कॉल आसलें. थंयसर केल्लें 4थी क्लास म्हणसर. मागीर ताचे उपरांत हायर प्रायमरी ऑर एलिमेंटरी इस्कॉल डिस्ट्रिक्ट स्कूल तें सुमार एक 2 मैलां पयस. 2 मैलां म्हळ्यार किलोमीटर कितले पडटा? मैलाक 2.5 किलोमीटर म्हळ्यार 5 किलोमीटर. 5 किलोमीटर पयस इगर्जेक लागीं आसलें तें. थंय आसलें. थंय हांवें हायर प्रायमरी म्हणसर थंयसर केलें. ताचे उपरांत कोंबेटू हायस्कूल डिस्ट्रिक्ट हायस्कूल आसलें. थंयसर केलें तें तिके लागसार. मागीर तें जाल्लें शिक्षण 1940-4 इसवेंत हांव सेमिनरीक जॉयन जालो. तें खंयसर फादर? खंयच्या सेमिनरीक? ताका खंय सेमिनरी आसली? कोड्याळ. ही सेमिनरी 1942 आसली फादर? हय, ताचे पयलींच जाली. जेप्पू सेमिनरी आसली? हय, पयलींच जाली. पयलींच आसली. वाव.
थंय जॉयन जालो हांव. मागीर थंय सुमार एक 2.5 वर्सांचें शिकप जाता आसतना सुरवेर आमकां लॅटीन, इंग्लीश आनी हे थोडे सब्जेक्ट्स, क्रिटिकल सब्जेक्ट्स आनी ताजे थोडे सब्जेक्ट्स आशिल्ले. ओके. ते शिकोवन जातना म्हाका बी साहेबान विचून काडलो कॅन्डी सेमिनरीक वचोंक. कॅन्डी म्हळ्यार श्रीलंकांत कॅन्डी म्हणून आसा. हां, ती सेमिनरीचें नांव किंवा आसा गो फादर? सेमिनरीचें नांव पेपल सेमिनरी कॅन्डी. ओके. थंय वचोंक विचून काडलो आनी थंयसर हांव म्हजी फिलॉसफी करूंक आनी थियोलॉजी करूंक हापर थंय शिकल्यात तुमी? कितलीं वर्सां आसल्यात फादर श्रीलंकांत? थंय सुरवेर एक 3 वर्सां, मागीर 2 म्हयने सोडून परतून 4 वर्सां. वय, 3 वर्सां फिलॉसॉफी आनी 4 वर्सां थियोलॉजी. तशें 4, 5, 7 वर्सां तुमी श्रीलंकांत करशिल्लीं? हय. त्या वेळार माय एकलीच आसली हांगा. पूण तिणें देवाचेर पातयेणी दवरून ती जियेली. आनी त्या वेळार आमकां फोन ना, खंय गरज पडल्यार तसले वायरलेस करीचे, नाजाल्यार कागद बरोवचे. आमी एक कागद बरयल्यार वचोन येवंक सदां 3 हप्ते लागतले वचोंक आनी ताका रिप्लाय मेळोवंक. आनी फादर तुमच्या आवयचें विशेष धैर्य आनी समर्पण म्हण हांवें म्हणयत. कित्याक म्हळ्यार तुमी म्हळें तुमी एकलोच पूत आसल्यात आनी तुमच्या आवयन एकल्याच पुताक ह्या जागी सेवेक समर्पण दिलो. ते एक ग्रेट म्हणयत फादर. तिचें धैर्य मात्र न्ही, देवा थंय पातयेणी व्हरती. ह्या विशयान एक विशय सांगेत कितें म्हळ्यार हांव 9th स्टँडर्डांत आसतना म्हाका सेमिनरीक एका दुसऱ्या मैसूरच्या एका ब्रदरान सांगलें तूं आमच्या ओके म्हणून. पूण हांवें सांगलें विचारून येता म्हणून. दोन म्हळ्यार मांयचे कुशे विरोध हांव खंयचेय करनासलो. दनपारां जेवंक घरा आयिल्ले जाल्यार मांय कडेन सांगलें हांव सेमिनारीक वचूंक अपेक्षीत म्हणून. ओके. ताका ती इल्लो वेळ मावून रावन मागलें तिणें आनी मागीर म्हणाली जाय तूं वच. ते जाल्यार हांवेंच तिका एक सवाल केलें, पूण हांव गेलो जाल्यार तुका हांगा कोण आसा? कोण आसा? वय, तूं एकलीच जाताय. आनी त्या वेळार कॅन्डीची आलोचना त्या वेळार नासली, पूण हांगाच जाल्यार खंय वर्सांचे 2 फावटी मात्र घरा येवंक पडचें, नाजाल्यार ना. देखून तुका कोण आसा? ती म्हणाली, असो हात वयर धरलो आनी म्हणाली म्हाका देव आसा. वाव, कसली पातयेणी. आनी ती पातयेणी तिची देवा थंय दवरली. म्हाका तिणें शिकयली खंयच्याय कश्टान वर जावं दी, बेजाराच्या वेळार जावं दी, देवाचेर पातयेणी दवरची आनी आमचें काम आमी मनसून व्हरचें. तसो देवान तिका राखून व्हेला. सगळी जिणी ती देवादीन जाता आसतना 91 वर्स तिका. आनी तातूंत खडेची 16 वर्सां ती हांवें तिका म्हजे सांगात दवरलेली. हांव खंय आसल्या ती हांगा फिरगेजेन जावं दी. वय, तुमी तांची सेवा केल्या. म्हळ्यार तुमी खंयसर ट्रान्सफर जाताल्यात, खंय फिरगेजेन आसताल्यात, त्या वेळार तुमी मिस जाल्ले वरवीं तुमी तुमचे सांगाता दवरून तुमी ताका सेवा केल्या. 16 वर्सां. तशें कितें तेणें सॅक्रिफायस केल्लो की तो त्या सॅक्रिफायसाचें इनाम जावन देवान तिका हें बाग म्हणयत हांवें तें बाग तिकाय म्हाकाय सांगता रावनचे फाव केले. बरें फादर, आतां तुमी श्रीलंकांत 7 वर्सां आसल्यात, ताच्या उपरांत तुमी फाटीं येवन तुमकां खंयसर वोर्ड जाली फादर तुमची? म्हजी वोर्ड श्रीलंकांतूच जाल्ली. कित्याक म्हळ्यार 4थ्या वर्सा थियोलॉजी 4थ्या वर्सा आमकां सब डायकनेट, डायकनेट आनी प्रिस्टूड सगळे मेळटाले. देखून ती थंयच मेळ्ळी म्हाका वोर्ड. त्या
वर्दीक मागीर येवंक जावना कित्याक म्हळ्यार मांयक कितली प्राय आसली फादर तुमच्या मांयक त्या वेळार तुमच्या वर्दी वेळार वर्दी वेळार कितली जाय तितू समाज चिंतून पळोवना तें पूण ना ओडना फादर ओडना सांगा फादर देखून वर्द जाले उपरांत पाटींची एसीजीक आयलो खंय सर तुमकां पयली फिरगस दिली तुमच्या वर्दी उपरांत हांव म्हाका एसिस्टंट जावन इज एक एपॉयंटमेंट दिली सहायक विगार जावन सहायक विगार जावन इज एक एपॉयंटमेंट दिल्लें ताच्या उपरांत फादर ते कितले वर्सां आसल्यात उपरांत खंय तुमकां वर्क जालो सहायक जावन हांवें 9.5 वर्सांचे ओ लंबू वावर आज हांव चिंत्ता आतां खाली 2 वर्सां सहायक जावन मागीर 2-3 कडेन काम केल्या उपरांत विगार करता म्हणून त्या वेळार 2 वर्सां सहायक जावन तें आसलें चडाव जावन पूण तुमकां म्हाका म्हळ्यार दुसरीं कामां आसलीं दुसरें म्हळ्यार फिरगेचें काम मात्र न्ही DSAGचें बिस्पाच्या ऑफिसाची आनी थोडी एक्लिजास्टिकल कोर्ट थोडीं कामां आसलीं ती हांव सांगताच करतालो तें जाल्ले वरवीं तुमी थंयच रावल्यात लांबू सेवेक थंयच रावचें पडलें त्याच वेळार DSAGचे थोडीं कामां त्याच वेळार हांव करतालो बरें फादर आतां थंयत हांव न्हू तुमी उपरांत खंय ट्रान्सफर जालें फादर थंयत हांव न्हू 9.5 वर्सां जाल्या उपरांत म्हाका 1 वर्स आरवा जालें ओके आरवा बेलतांगडी लागीं वय आरवा विगार जावन मिशनरी विगार ओके विगार जावन धाडलें थंय कितलीं वर्सां आसल्यात फादर थंय 1 वर्स कित्याक म्हळ्यार 1 वर्स जाता आसतना त्या वेळार हांगा बिशप डिमेल्लो ताणें म्हाका पाटी आपयलो हांवें सांगलें हांगा ह्या हळ्ळेंत म्हाका बरें जाता लोक बरो लोक आनी हांव हांगाच काम करता म्हणून ना पूण म्हाका तुजी गरज आसा म्हणलो तशें हांव पाटी बिस्पाच्या घरा आयलो थंयसर ताचो सेक्रेटरी जावन ताणें म्हाका एपॉयंट केलें थंय कितलीं वर्सां जाल्यात फादर सेक्रेटरी जावन तें विंगड आसा पळय तें सेक्रेटरी जावन ते आयिल्लो ताका ट्रान्सफर जावन तो पाटी अजमेर गेलो आनी हांगा बिस्पो बाजील डिसोजा वय तो एपॉयंट जालो तो त्या वेळार कोडियलबेल प्रेसाचो मॅनेजर देऊन ताणें म्हाका तांकां मुंदरसून सांगलें कोडियलबेल प्रेसाचें अशें म्हाका एपॉयंटमेंट हे 1 वर्स जालें हांवें ताचो सेक्रेटरी जावन वय बिस्पो बाजीलान म्हाका आनी तेंचें काम मुंदरसून सांगलें अशें आनी 1 वर्स सेक्रेटरी जावन रावलो आनी सांगाताच प्रेसाचें कामूय केलें प्रेसांत 9 वर्सां हांव उरलां